कुळता कडी, सल्ला उपकरी आनी पियावा भजो भारी लायक आशिल्लें न्ही गो जेवण? होय, हुन हुन सीताक कुळता कडी भारी लायक जाल्लेले. म्हाका न्ही इतले पियावा भज खावका म्हूण आशिल्लें. पळयल्यार थंय पियावा भज ना आनी कशी वाडी म्हणचे. हुय्या बा, पुढे अप्रूपा केल्लरी बसबसी करतसिली. आतां हें तळपा खाण पुरा थोडे करता बा. खंयकी तिक्क म्हूण थोडे काण दवर घेतकी म्हणून. पयर एक दिसू मग्गे कोद्देल केल तेन्ना ओडी तोंड दवरल पळतीने. त्या दीस म्हाका डाऊट येईल गो. ती कडेर जेवची नव्हे. हांव कसले केश वतलो रांदपा कुडतकून कुरूम कुरूम शब्द आयकत आशिल्ले. खंयकी ही जेवणा वट्टू ओडी घेतील दिसता. पळया म्हूण लेगचे भितरी सत्येंद्रन खांकील व्हरी गो. मागीर आनी हे रामायण नाका म्हणून तो हेकडे येयल हांव. खंयकी तिक म्हूण थोडे काण दवरून घेता. तशी जावन ते उणी जावचे. हां, हे पुरा हौसूल हिकमतीक पयर वायन आयल नव्हे ಹೊಳೆಮ हिगेला हौसू तीणे पील दिल्ला आसका कसने केल्लरी तुगेल खातीर काण दवरी म्हणून. हौसून असले बुद्धी शिकून दिवका पळ चेडवांक. असल माय माव मेळकदलरी तूं मस्त पुण्य केला, तांकां छंद कोण पळोवंक गे म्हणून बुद्धी सांगचोणू असल पर नाकना ती शिकून दिल्या. हां, म्हाका हें कळ्ळें आत्तां, म्हाका करेक्ट कळ्ळें म्हणटा. पूर्ती अशें करनासील पळय ती. अप्रूपा केल्लरी मस्त करतशिली. आतां तत्तावळ करता जाल्यार थोडे थोडे करता. हें हांवसून शिकोवन दिल्लेलेची आनी हिज्जी बोडके खेपरा खंय येवका. आस गो, कितले दीस जातकी तितले दीस वनमाल मेरवो आमगे सुगंध येवो. सुगंध येयल मागीर आसना तिका मारी परब. हांव हें सुगंधीक राखतास. हो, तुमी हांगा आसत वे? हांव कुडा वचून सोदील तुमकां. हो वंदना, केन्ना येयल गो तूं? हां, हांव येवन सुमार वेळ जाल्ले. होन्ने लागुल्लो तुमगेल कुडा येतन तुमी नासिलीं ती. हांगा बैसून अश्या पुरो म्हूण हांगा येयली. आनी तुमी परा आराम नव्हे? हां, आमगेल आराम कसन सांगची सोडी. तुगेल होन्नेल दरबारान तूं आमी अश्शे आसत पळय. आत कसं जालें म्हूण अशें उलयता मा तूं? तूं कसं आमगेल म्हणके सकाळी खाण कसं, दनपार जेवण कसं म्हणून आलोचन करचे आसवे मारे ती. कसं की प्याज की सीत की ती शिजोन टायमार तुमकां दिता मू. आनी कसं दवका तुमकां काम कोरका म्हूण ना फायच कसं म्हण येच्चें ना. कशकी बामूण बायल तांणी कोरनीन वतात नव्हे, खुशेर अशी चोणू केन्ना पळयल्यार अशी करता मारे ती तूं. रब्बुनू कसले उलयत पुता, बैस बैसून उलोवया. आनी कसं गो पुता समाचारो? तुगेल बामणू माई चेडूं पुरा आराम नव्हे? आ, चेडूं अप्पन हडका आसील गो. ಒಟ್ಟೊಟ್ಟು ದೊಂದೊಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ನಿಮ್ಗೆ ಮತ್ತು. ಆ आम्ही पूर जण आराम आसतम्मा. चेडवांक हक्का संगीता क्लासा पेटेला गो. तांक तशें पेटोवन अशें येयली. एक खुशी विशय तुमगेल्याक सांगया म्हणून. खुशी विशय वे? कसं गो पुता? हांव एक यूट्यूब चॅनल सुरू करया म्हूण लेखला. तुम गोतच का नव्हे, होन्नी केन्नाय पळयता आसता खंय हे मोबायलान तो रंदप करचे पुरो दाखयतात पळय, तसले हांव एक सुरू करया म्हणून. घरांत कशी रंदप करता नव्हे कसं पुणी लायक लायक केलेले तेन्ना शूट करून म्हळ्यार रेकॉर्ड करून चॅनल घालया म्हणून. ताका तुमकां सांगून मागीर सुरू करया म्हण आसा. अंगडी घर घरा काम एक राशी आसा. माय ಅಂತೂ ಎದ್ದಿ काम करतल्नी. मम्मुणु अल्तंतुल कड्डी पेल्तंदवर्ನ पूरा काम तुझ मत्तेरी. तज्वर हे एक तुका दवकवे नुत बश्य नव्हे तुका. यूट्यूब अंतू मस्त जन रंदप कोण घालतती. तुगेल रंदप कोण पळयतात गो? नुत बैस पळया. होय गो पुता, अंगडी घर व्यार चड असलेरी तुवें व्यारा वचका. कितलें पुरा काम आसता आनी हें एक नवें जबाबदारी नाक्कू गो. तशी तुका पुरसोत आस म्हूण जाल्यारी एगड आराम बैस. ह्या पुरा नाक्क पुता तुका. अय्यो, तुम्ही दोग जण खुशेरी म्हाका आशीर्वाद करतात म्हूण हांव आशेर येयलेरी अशी उलयतात मग तुम्ही. हा आतां म्हाका कळ्ळें थंयकी तुगेली माई भारी वत्ताय करता कितकी नवे. आमगेल घरा आयल तेन्ना तुगेल हन्नेक पळोवन भारी मेच्चून घेता, भारी भारी होगळता. घरा काम करून एक सान एक बिझनेस करत मू तूं, भारी बुद्दोंती म्हूण होगळीता. थंयकी सगळो दिसू हिगेले गुणगान करता दिसता. ताका तुका अशी कसने करका म्हूण मना आयला नवे. ती कसने उल्लोवो तूं पळय मात्ते घालून घेनाका. घरा काम करी आरामार बैस. हें पुरो नाक्क पुता तुका. ಥೋ ಅಮ್ಮ, ಮಾಯನ್ ಕಸನೆ ಮಣಿಗೋ ಹಂಗಂತೂ ಏಕ್ ಚೂರು ಇಷ್ಟ ನಾ ಗೊತ್ತಸ್ವೆ. ಮಕ್ಕಾಚಿ ಕಸನೆ ಪುಣಿ ಕರ್ಕ ಮನೆಗ್ ಭಾರಿ ಆಶಿಗೋ. आत चेडूं कशी होडदलींती घरा कामाक कोयर करच्याक पुसूच्याक कामाच आस. म्हाका आनी मांयक रांदप करचें काम आनी मांय कांय बैसून खायना ती, तन्नी तांगेल कुडवल काम करता ती. तशी जावन टायम वेस्ट करचे बदलाक कसने पुणी करया म्हणून आशी गो मागेले. तुका तितले पुरसोत आसता म्हूण जाल्यार प्रति दिवस एक गड हांग घेवन आमगेलो उल्लो नोचेत मू. त्या सांगलें घरा कामां म्हणटा. आतां कसं की कोरका खंय हें पुरो नाका गो. नुतच घरा काम करून चेडवा पळोवंक घेवन आरामार दीस काडी. हें पुरो कसं नाका तुका. अम्मा अना, हांव सान दुखून कसने पुणी साधन कोरका म्हूण भारी आश दवरून घेतिल्लें. तेन्ना तूं कसने करूं दायनी. तेन्ना कॉलेज वचचेची एक व्हड विशय आशिल्ले. हे हಳ್ಳಿಂತು ದೂರ ಕಾಲೇಜಾಗ ಪೆಟ್ಟಣ म्हूण तुमी सांगलींती. एक डिग्री दल ಕೂಡಲೇ म्हाका ಹೊರಡಿಕೊಂಡು ಪೆಟ್ಟಲಿಂತಿ. ಅತ್ತ ಪೂರ್ತಿ ಏಕ ಇಂಪ್ರೂವ್ ದಲ್ಲ, ಸೋಷಿಯಲ್ ಮೀಡಿಯಾ ಭಾರಿ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ದಲ್ಲ. कसने पुणी एक करूयेत. म्हाका दुड्ड दवका म्हूण न्ही, दुडवा खातीर म्हूण हांव करतना अशीच एक टायम वेस्ट करनशी एक चांग कामाक यूज करुया म्हणून. तुमी अशी उलयतात मू. कंटली जन साधन करतल्यांक प्रोत्साह दितात गो तसवे. तुमी म्हाका आत्ताची थंड उतर रकयता ती. हा, आमी आत्ताशी उलयतात म्हणून तूं कोप येवच्या पुरो. मुखार तुका आमी सांगील व्हय म्हूण कळटा पडे. थोडे काम आसता गो. आं, ते कसने सूर केलं रे ताजे तर कीत काम आसता. तेंवूय करी हेंवूय करी, चेडवांक पळोवंक गे भाई नज्ज गिज्ज म्हळ्यार बामणा लाग सोव आयकूंक गे. हजार इतलें कोण घेवन मागीर दुख्ख भोगचे बशी न्हू तर बशी चांग गो. आतां कसन उणी जाला गो तुका. तितलो तुका टायम आसा म्हूण जाल्यार खंय पुणी हक्का पिकनीक असल कसन एक वस गो तुवा. तुका दाय जाल्यार तितले फ्रेंड्स आसात नवे, तांगेलो तूं फोनांत उलय. नावे दोळ बोन न्हीद काडी. कसने कोरकवे कोण घेवन खास बिणी केल्लल कने चड असलेरी हंग हांडी कशी तुका पुरसत असते नवे हांडी. हें पुरो नक्क पुता तुका. हय गो, आतां दुडवा खातीर न्ही म्हणचे. म्हाका गो तसं कोणें कसने काम केलें री तें दुडवा खातीरीच म्हणून सांगतान मात्र ओड जावन सांगचें दुडवा खातीर कर ना आमी गेले टायमपासाक म्हणून. नाल्यार दुडवा खातीर करचें म्हणून ಪೂರ ಜನಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಸ್ತು ಗೋ. ಪಳೆ हे ದುಡ್ಡು ಮಹಾ वाईट. तुगेल होन्नी पळे चार कास हातांत भोंवतास म्हणून त्या नमने दरबार करता. हा, हेवें अशें पुरो होन्नीये पळोवन तुका एक नमने सान जाळ सुरू जाल्या कितकी. होन्नी आतां घरांत एक तर एक मानशी मेरवेत आसा, मिगेल घरांत हांव तशी मेरू का म्हणून. पळ पुता, तुगेल माई एक काम करतले न्ही. बामणान तूं जोरावरीचो कसने काम करना तो. मुखार तशी अशी म्हणो आमकां कसने वायट नांव हाडचें नज पळ तूं. अय्यो अय्यो अय्यो, एक यूट्यूब चॅनल सूर करत म्हळ्यार कितले उलयतात तुमी. तुमी कसने सांगाती हांव यूट्यूब चॅनल कोरनू करता. म्हाका मायन फुल्ल सपोर्ट दिला गो तसवे. मिगेल बामणान नाक म्हूण सांगिल तेन्ना तांकां बसकरान बुद्धी सांगलीन ती, तेन्ना तांणी ओप्पलीन ती. हांव सूर करता. तुमी एक चांग मनान तो खुशेर आशिर्वाद कराती. हा दायत सायबिणी तुगेल मनासील करी. फाय तशी अशी म्हणू घरान तूं कर कर लढाई करून विशय हंग तायले रे हांव मात्र नुत्रापतल न्ही. दू म्हूण पळय नशी चार सोडत पळय. हय गो, तुगेल कसने विशय हांगा येयल म्हळ्यार तुगेल होन्नी सूर करता आमगेल दब्बाळी करच्याक. हाकू पुरो तूं खंयचे वाट कोण दिवचें नज कळ्ळें वे. पळय ती, हांव एक यूट्यूब चॅनल सूर करत म्हणटना म्हगे ल्हान आनी अम्मा कशी उलयता आसा ती तुमी आयकली नवे. तुमी पुणी म्हाका सपोर्ट करतात नवे. हांव कसले चूक काम करतसवे, हांव करचे समज नवे, आमके चूरू कमेंट्सान बुद्धी सांगती इतें. तशींची आमगेल हें यूट्यूब चॅनल चांग दव म्हणून म्हाका आशिर्वाद करती. आमगेल प्रपंचाक मस्त जन येयती. इतें आमी आनी तुमकां अनेक व्हिडियोंत मेळटती. धन्यवाद.